आम्ही कोंकणी लोक 41 प्रभेद असो लोक 3 धर्माचो लोक सांगाता मेळून आम्ही म्हणूंक हांगा जमलो आम्ही कोंकणी. मग आज हांगासर रोशन डिसोजा आंजेलोर हाचो पंगड हांगासर बायला पदां खेळटले आनी हांगासर आज कोंकणी कलोत्सव 2017 हाका तुमकां सर्वांक आमच्या पंगडा तावन कोंकणी लोकोत्सव देव बरें करूं. कोंकणी लोकोत्सव ह्या कार्याक आमी हांगासर पदां खेळटा आसतना तुमचो साकार आशेता आनी तुमकां सर्वांक ह्या पंगडा तावन तुमकां आमी स्वागत म्हणटा. स्वागत मोगाचें न्हू देव बरें करूं. आनी हांगासर पयलें गीत जावन आसा आमच्या सांगाता गोंयकार भाव भयणी आसात आमी गोंयचें एक पद काडलां तें जावन आसा केन्ना केन्ना गो केन्ना आनी सादर करता हंस. काळीज म्हजे सुकोन गेले केन्ना गो केन्ना तूं गोंयतले उजका तुज्या काळीज म्हजे सुकोन गेले. मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका गे मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका गे मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका गे मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका गे. इतलो देव गेलो हांव आजून रावता तुका देव जाणा तूं कित्याक म्हाका तसो लोयता दिसांनी रात फकत तुजो उगडास म्हाका येता. एक तरी चिट बोरना जाल्यार रेमेल धाड गो म्हाका एक तरी चिट बोरना जाल्यार रेमेल धाड गो म्हाका. केन्ना गो केन्ना तूं गोंयतले उजका तुज्या काळीज म्हजें सुकोन गेले केन्ना गो केन्ना तूं गोंयतले उजका तुज्या काळीज म्हजें सुकोन गेले. मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका गे मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका गे मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका गे मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका गे. तूं खंय आसाय कितें करता कांयच म्हाका खबर ना उतर म्हाका दिवन गेलाय म्हजो हुस्को तुका ना तुजो हो सिंथिमेंट जाला गो हो म्हाका एक तरी चीड बोरना जाल्यार रेमेल धाड गो म्हाका एक तरी चीड बोरना जाल्यार रेमेल धाड गो म्हाका. केन्ना गो केन्ना तूं गोंयतले उजका तुज्या काळीज म्हजें सुकोन गेले केन्ना गो केन्ना तूं गोंयतले उजका तुज्या काळीज म्हजें सुकोन गेले. मोगा तूं ये आनी गोपान म्हाका गे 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 ये मोगा तूं ये मोगा तूं ये मोगा तूं ये. ये गो मेरी कद मेरी चलिया गो मेरी हाथ धरी शुरू करी मोगा आमोरी ये गो मेरी कद मेरी चलिया गो मेरी हाथ धरी शुरू करी मोगा आमोरी तुझा मोठा मोगान मानला सोबीत पागोरू बाहेर बसून खाऊया संगी मोगा कंदारी
को मेरी गद मेरी चलिया को मेरी हाथ तेरी शुरू करी मौका अमोरी ये को मेरी गद मेरी चलिया को मेरी हाथ तेरी शुरू करी मौका अमोरी पोटलून थर गो तळे असा उदक वाळता पाय बुडई गो थंडी जाला सशी असा पोटलून थर गो रुकार असा आंबे साबर काढून खाव्या गो पिकूना तर मोगा मोजा गालांत साब गो रुकार असा आंबे साबर काढून खाव्या गो पिकूना तर मोगा मोजा गालांत साब गो ये गो मेरी गद मेरी चलिया को मेरी हाथ धरी शुरू करी मौका अमोरी ये को मेरी गद मेरी चलिया को मेरी हाथ धरी शुरू करी मौका अमोरी इष्ट मंत्र घरच्या तावून लिपोन राम्या गो फेस्त पर पहिले साठ बोवून येव्या गो इष्ट मंत्र घरच्या तावून लिपोन राम्या गो पॉलिटिक टक्कर मारून फुलोन बसया गो पार्क पार्लर हजार बाजार पळोन सोडया गो पॉलिटिक टक्कर मारून फुलोन बसया गो पार्क पार्लर हजार बाजार पळोन सोडया गो ये को मेरी गद मेरी चलिया को मेरी हाथ धरी शुरू करी मौका अमोरी ये को मेरी गद मेरी चलिया को मेरी हाथ धरी शुरू करी मौका अमोरी तुझ्या मोठ्या मोगान मला सोबत पागोरू आतेर बसून खाऊया सगळी मोगा कंटारी तुझ्या मोठ्या मोगान मला सोबत पागोरू आतेर बसून खाऊया सगळी मोगा कंटारी ये गो मेरी सोबीत म्हजो गांव तातले थोड्या कोंबड्या मेवल्या तांचे बरें जावन एकले बुल्ला भांगर चिडून आयना ताचें नांव
देखता तका हृदय गुडान फुलता फुगा साव दाईना मुझ्या मोगाचे दाईना मुझ्या सुखाचे घुगरा काला घुंगरा केसाचे बांगरा सांगड्या रूपाचे बांगरा सांगड्या गुणाचे होका मुझे संक्रमिताचे होकार पडचे बोरेने म्हूण भिकार सांगतालो देखून सल्या देखल्या बरा सुकून धांवतालो तोच वेकार डायना विशीं सोलपाक ओडताना काळजा भितर सुरू जालो बोगडा गुलगुलो डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे बोगड्या ताळ्या चितला सालीचे रातपारूची जनाशे तुलपा गोडी नेनाशे होका म्हजे संक्रमिताचे आयताराचे गोंयारात गायन गायताना मोगा गांवच्या मुंग फुटलो तेव्हा सोयताना आता पाचारी गरजेची खंड वासाना दायना सदा मिसाक वेता सुकान आसताना मागचे सगळे मागबा उजय बुडास काडबा बरो देव बेसाव दितलो दोत तेनी नेगासो कंत सगळे निवासो नवरो तुजो हात धरतलो डायना डायना म्हज्या मायना तुझे विणे जियोंक जायना डायना डायना मायना मायना तुझे विणे जियोंक जायना डायना डायना मायना मायना तुझे विणे जियोंक जायना डायना डायना मायना मायना तुझे विणे जियोंक जायना मिनटां ही गरजेक वचून पाटी हेजे जाल्यार इस्कालान गाल आटो पळया नाही ही दोतोरणीची क्लास गी या खेळाचे आंगण अळे थंय एकलो पळय चेडवांची पांती ओडटा आनी दुसऱ्या भुरग्यांक कुट्यो घालता विल्फी विल्फी हांगाय कालें करना सुलय थंय काय ना बाजार हा चेडवांची पांती ओडतलोय आनी दुसऱ्यांक कुट्टी घालतलोय काले दोतोरणीची क्लास की या खेळाचे आंगण बेसावून दिया फादर म्हाका राग येताना हांगा बेसाव मागताय बेसावून दिया फादर देवाचे बेसाव इल्लें आसोन आतो करून दिया न्ही बेसावून येतें अधिका प्रसंग बरें वता तुका देवाचे बेसाव थँक्यू फादर दोतोरणीचो एक सोप दिना तुका या म्हाका सगळी हा? दोतोन येता इस्कालांत घडामोडी चड जाल्या तुज्यो दोतोर नेता की तुका वय म्हाका पुरो दोतोन येता न्ही फादर कहली दोतोर येता ती तुमची आड दोतोन ती तुमची उबी दोतोन ती म्हाका सगळी येता म्हाका सगळी येता तुका वय हा आता हांव थोडी सवालां विचारता हा जर तर सारकी जाप दिनाय तर ही बोडी सगळी तुज्या पाठीर पिटो करून घालूं का अभ्या ते वशंत पिठो करून घालना गे कितें रे तुजे इतल्याक तूं उलयताय या म्हाका जाप येता आसता पुरो जाप येता म्हणल्यार येता न्हे हा आता हांव तुजे लागीं सवालां विचारता हा पयले सवाल पयलें सवाल हम्म पयलें सवाल हा जर तर हांव सोरता फोटी मारता कुनी करता हांव सर्गाक वेता गी हे कल अन्नाडी कामांक तुम्ही सर्गाक येते विचारचे गे काय कितें रे तुजे इतल्याक तूं उलयताय नाही तुम्ही सर्गाक वचनात म्हळ्यार हा तितल्या सांगल्यार पुरो सट्टीक लांबायक व्हरनाका हा हा सारकें सांगलें तुवें थँक्यू फादर हा आता ಎಂತ सवाल तुका हांव गुणान विचारता ये सवालां पुरो गुणांक पुरो जाता गे फादर आदिक प्रसंग चुंबे हा आता दुसरें सवाल आतां दुसरें सवाल दुसरें हा जर तर हांव सोरिना फोटी मारिना कुनी करिना हांव सर्गाक वेता गी ये तुम्ही सर्गाक वचनात फादर हांवें विचारले सवाल तुका समजाले मू वय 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 तुम्ही सर्गाक वचनात काले म्हणालोय तुम्ही सर्गाक वचनात सर्गा वचना सांग हांव कित्या सर्गा वचना तुम्ही मेल्यार मात्र न्ही सर्गावेचे बेश्टे तरी म्हाका मारला
हें बेश्टें म्हूण चिंती नाका ओडोल पळय चेडवांची पांती ओडटालोय आनी दुसऱ्या भुरग्यांक कुट्टी घालतलोय पळय ताका मारले म्हूण चिंत चिंता आनी घाले करचें लगे नाका मारता तुमी मारना सारकी जाप दिल्यार हांव मारिना लगे मारना जाल्यार लागचे तूं हा आतां तिसरें सवाल आतां तिसरें सवाल हां ना पोरुसू क्रिसमस जालें वय मू वय वय आमगेर गम्मत आलें काल गम्मत केलें मायनो कुसवार पुरो केल्लो मस्त वय मस्त मास केल्लो. रांदून आयरे मास रांदलो कुसवार केलो कुसवारांनी केलो तुमकां कोणें बटल्या रान केल्लो आसता कुसवारांनी अधिका प्रसंगा उलय नाका हा सोंबे सोडया काल रे ते सुंबे म्हळ्यार सोंबे म्हळ्यार सोण सोडया आम तशें तशें हा घरात तेंत उलयता दिसता ना बा ती पुरो उलयना हा तूं मात्र तूं तिके अधिक प्रसंगी न्ही हा आतां तिसरें सवाल आतां तिसरें हा सवाल अंकुआर मोरये पती कोण कालें फादर तुमी इतले सुलाबाचे सवाल विचारचे गे इल्ले कश्टाचे सवाल तुमकां गोतूच ना दिसता अधिक प्रसंगा उलय नाका विचारल्या सवालाक जाप दी आं अंकुआर मोरये पती कोण अंकुआर मणी सभापती जुजे सारकें सांग अंकुआर मणी सभापती सान जुजे सांजुजे करेक्ट थँक्यू सारकें सांगलें थँक्यू फादर आतां सांग एलिझाबेथीचो पती कोण तो परस्काम काले म्हळे परस्काम परस्काम वय परस्काम परस्काम वय कोण रे तो परस्काम म्हजो बाबू डब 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 बुडोनो हाय काळीज गायता गाणं डोळ्यात कानात मनात हाय बोकडाची तरतात माना डब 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 म्हणून हाय काळीज गायता गाना डोळ्यात कानात मनात हाय बगनाची दलतात पाना आई आय्या आई आय्या हो मोग म्हणलो इतलं बरोबी आई आय्या आई आय्या हो मोग बरो काळीज बरोबी आई आय्या आई आय्या हो मोग म्हणलो इतलं बरोबी आई आय्या आई आय्या हो मोग बरो काळीज बरोबी डोळ्याक अंकार दिसून असलो स्वप्नांनी रंगाळ पडदो घाला कानात आवाज घुसून असलो उतरांनी तुझ्या दुर्दी घाल्या डोळ्यात अंधार दिसून असलो स्वप्नाने रंगाळ पडतो गाला कानात आवाज घुसून असलो उतरांनी तुझ्या गुंडी गाल्या भक्तीत असलो वातावरी उडाला चोकाय ती बोळी आता फक्त स्वप्नात तुझी रात मुझी झाल्या पेशी आई आय्या आई आय्या हो भोग म्हणलो इतलं बरोबी आई आय्या आई आय्या हो भोग मोहन मन बरोबी आई आय्या आई आय्या हो भोग म्हणलो इतलं बरोबी आई आय्या आई आय्या हो भोग मोहन मन बरोबी
पुरो नासली येण्यानी तुझ्या उल्हासालो सगळ्यांनी सोलवोनी हाराव नासली मोगान तुझ्या शेवटिलो आलसाव माळे आयल्यात भाय औलादी काना धरणी वयर सुजोन सगळं विंगडाचे जियोक मेला धरया आय आय्या आय आय्या ओ मोग म्हणलो इतलो बरोनी आय आय्या आय आय्या ओ मोग बघोक चिडीत बरोनी आय आय्या आय आय्या ओ मोग म्हणलो इतलो बरोनी आय आय्या आय आय्या ओ मोग बघोक चिडीत बरोनी मोगाची बाडाय बुलोंच नवोड मोग कोबा बोरी छप्ता तितलो गोड मोग कोबा बोरी छप्ता तितलो गोड मोगाची बाडाय बुलोंच नवोड मोग कोबा बोरी छप्ता तितलो गोड मोग कोबा बोरी छप्ता तितलो गोड मोग करता करता कुडियात मगोनी जोडटा मोग केले कळटा नटल्यार जीवन बोलटा मोग करता करता कुडियात मगोनी जोडटा मोगा दर्यान कितले उपेल्यारी मेळना चड मोग कोबा बोरी तितलो गोड मोगाची बाडाय बुलोंच नवोड मोग कोबा बोरी छप्ता तितलो गोड मोग कोबा बोरी छप्ता तितलो गोड तुझो यादी पिळून चिवड जाले मुझे जिणे जिणे को बगाणे समचे ना खुणे तुझो यादी पिळून चिवड जाले मुझे जिणे आता इलो मुगारो एक पिऊन सोड मग को बाबोरी आता तितलो गोड मोगाची बाडाय बुलोंच नवोड मोग कोबा बोरी छप्ता तितलो गोड मोग कोबा बोरी छप्ता तितलो गोड छप्ता तितलो गोड छप्ता तितलो गोड छप्ता तितलो गोड Los
कोंकणी लोकोत्सवाक हजर आसच्या तुमकां सर्वांक आमी घनासो आनी मानासो स्वागत मागता. मगाच्यानो एक बालशें नाच म्हणटना आपले हात पाय हालयता. नाच म्हणल्यार सर्वांक संतोष. तर आतां नाच प्रदर्शन करूंक मुखार येतात मिलाग्रिस कॉलेजीचे नृत्य पंगड. रापण गोयता रापण मारून नुस्तें धरून संवसार चलयता. सांजेच्या वेळार बाल भुरग्यांक पासय भरता. घरा येवन पडपो जेवण सुसेगाद न्हिदता. मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता. मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता. मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता. मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता. शेतकामती आमी शेतांत वयता. शेतां फोडून मेरो काडून गामरे वारोयता. रातचे घरा येवन आमी भाकऱ्यो लाखयता. जेवणा वेळार हिल्लो आमी पेणयेचो मारता. मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता. मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता. मांडो गोंयचो आमी गोंयांत गाजयता. मांडो म्हणून नाचोन म्हणून दीस सारता.
शिरानी वाळची भास अरबी सागरात तरी पश्चिम घाटाचे कुडी जाऊन केरळचे गडी मोतो गाव कोंकण हजार हजार वर्षात राहून कोंकणात काळजानी राहून तुझ्या शिरानी वाळची भास आमची भास कोंकणी माय भास कोंकणी आमची भास कोंकणी माय भास कोंकणी लहानपणी ओढा मेळून हातात हात धरून आम्ही उलोव्या भास कोंकणी लहानपणी ओढा मेळून हातात हात धरून आम्ही उलोव्या भास कोंकणी सानी सानी सा गरी सनी दा सानी सानी सा सानी सानी सा गरी सनी दा सानी सानी सा सानी सानी सा गरी सनी दा सानी सानी सा सानी सानी सा गरी सनी दा सानी सानी सा पोर्तुगेसाच्या बंदेताव मराठी मुसराताव सुटून ती आयिल्ली गोंयाक आपले कुळार करून फुलां बरी फुलून परमळ दिवंक पावल्ली पोर्तुगेसाच्या बंदेताव मराठी मुसराताव सुटून ती आयिल्ली गोंयाक आपले कुळार करून फुलां बरी फुलून परमळ दिवंक पावल्ली आज कोंकणी सगळ्या संवसारार घासून संविधानाचे आठवे वळेरीत आसून जायत्यो बोलयो आसल्यारी जात भेद नासतना उलोवची भास कोंकणी आमची भास कोंकणी माय भास कोंकणी आमची भास कोंकणी माय भास कोंकणी ल्हान भुरगीं व्हडा मेळून हाताक हात धरून आमी उलोवया भास कोंकणी ल्हान भुरगीं व्हडा मेळून हाताक हात धरून आमी उलोवया भास कोंकणी मयंकय मावांकय पच्चीकय बप्पाकय सकडांकय प्रथम जावनु कोंकणी लोकसभाक स्वागत सुस्वागत हाव नवनीत हाव श्वेता आम्ही आयचे कार्यक्रमाचे निरूपण करतसंच श्वेता आम्ही आमचे गेले म्हणताच नवा तुका कोंकणी संस्कृती बग्गे कसा गोतास तवे सांगू का म्हूण रे आमगेले कोंकणी म्हणटाना आमकां आमगेले संस्कार आस परब आस आमगेले पुरबोळी खाण जेवण आस आनी मस्त सकडी वैशिश्ट्य आस वय आमकां सकट आसा आमी कितले अदृष्टवंत नवा वय मला वरी श्वेता या वर्ष जायता येयला नवा कसं उलयत रे आतां फेब्रुवारी इतले जाल्ला 1 म्हयनो मात्र जाल्ला मू विसरली वे श्वेता आमकां 9 वर्स येवचे चैत्र मासान तू जाल्ल्या 1 म्हयन्यान परत युगाद येता हो वय नवे म्हाका विसरनू गेल्ले दुर्मुख संवत्सर कैद जाता रे हेमाला बीन सूर जाता त्या सोडी तुका आमकां कितली संवत्सर आसा म्हण गोतास की हो आमकां 60 संवत्सर 27 नक्षत्र 15 तिथी 2 आयन 2 पक्ष भार मास आसा ओ भयंकर शिकला मग तू ते शिक्षे विषय नाही रे ते पुरो गोत्ता सुका ते असो आत प्रथम कार्यक्रम कसलो आम्ही सक्कड कसले कार्यक्रम सुरू करतना देवाल स्मरण कोण सुरू करका तशीची आता एक विश्वनाथालय भक्तिगीतच पळा ऐक हां या वचा मुरारा गिरिधर नमोस्तुते नमोस्तुते मुरारा गिरिधर नमोस्तुते नमोस्तुते नारायण नरसिंह कृपा करी नारायण नरसिंह कृपा करी दोष
दोष दूर कोनु आमका दया करी दोष दूर कोनु आमका दया करी मुरहर गिरिधर नमोस्तुते नमोस्तुते श्रीनिवास नमोस्तुते वेंकटरमणा नमोस्तुते श्रीनिवास नमोस्तुते वेंकटरमणा नमोस्तुते गोवर्धनधर दूरदानवहर गोवर्धनधर दूरदानवहन करुणासागर धीमाकारव करुणासागर धीमाकारव लोकाचे पालक रुक्मिणी नायक लोकाचे पालक रुक्मिणी नायक दीन बंधु तू जगदोद्धारक दीन बंधु तू जगदोद्धारक मुरहर गिरिधर नमोस्तुते नमोस्तुते मुरहर गिरिधर नमोस्तुते नमोस्तुते श्रीनिवास नमोस्तुते वेंकटरमणा नमोस्तुते श्रीनिवास नमोस्तुते वेंकटरमणा नमोस्तुते वय म्हाका हे मस्त आनंद जाला ऐकत अन्नाक इंपू मनाक तंपू अशें जालें म्हाका आयकत बेश्या म्हूण जालें वय तू काला चष्मा पद ऐकला की खाला चष्मा पद ऐकूचे हांव केन्ना ऐकून नांचो वचता का मागीर अम्मान म्हणचे तुका मागशी जाव मारला रे म्हणून तू कोंकणी भावगीत ऐकला की कोंकणी कोंकणीत भावगीत आसवा नाव मगिरी तुका गोतस की संस्कृत भास देवनागरी भास ते भाषणाची मस्त भास उद्भव जाले म्हणटाची आमगेले कोंकणी भाषे काही आवसू संस्कृत आम्ही कंचे काही होण नाची आमकां आमगेले भाशे काही स्थान मानस आमगेल भास अट्टाचे विवर पट्टीन सर्वाला म्हळ्यार 8th शेड्यूल आस आमकां ते विशयान तू बारी हेम्मे जावका आतां तेच कोंकणी भास मधुर भास म्हणून संगताची कोंकणीक जयकार घालूक एक पद तुमगेल मुखार सादर करता मिगेल मित्रांगलोट जयतु कोंकणी जय जय हे कोंकणी जयतु कोंकणी जय जय हे कोंकणी मंजुळमय मधुरवाणी ललित भास कोंकणी मंजुळमय मधुरवाणी ललित भास कोंकणी आमगेले ही मातृवाणी मोहाची वाहिनी आमगेले ही मातृवाणी मोहाची वाहिनी जयतु कोंकणी जय जय हे कोंकणी जयतु कोंकणी जय जय हे कोंकणी
मधुर कोंकणी तू सुधा तरंगिणी वाङ्मय रसवर्षिणी स्फूर्ति यशोदायिनी वाङ्मय रसवर्षिणी स्फूर्ति यशोदायिनी जयतु जयतु कोंकणी जय जय हे कोंकणी जयतु कोंकणी जय जय हे कोंकणी मधुरवाणी ललित भास कोंकणी मंजुळमय मधुरवाणी ललित भास कोंकणी अंगेले ही मातृवाणी मोहाची वाहिनी अंगेले ही मातृवाणी मोहाची वाहिनी जयतु जयतु कोंकणी जय जय हे कोंकणी जयतु कोंकणी जय जय हे कोंकणी जय जय हे कोंकणी जय जय हे कोंकणी Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache. Barra da não me luzi, stretti compri. Barra da não me luzi, stretti compri. Alegna entrada me luzi, triste na saída. Alegna entrada me luzi, triste na saída. Hey! Por amor da voz me luzi, eu fico soldado. Por amor da voz me luzi, eu fico soldado. Fazer a sentinela me luzi, levar chicotada. Fazer a sentinela me luzi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Rapariga feia me luzi, não se pode nascer. Como a pera verde me luzi, não se pode comer. Como a pera verde me luzi, não se pode comer. Ai, luzi, luzi, me luzi, não cuspi no chão. Ai, luzi, luzi, me luzi, não cuspi no chão. Cuspir no meu peito, me luzi, rega e coração. Cuspir no meu peito, me luzi, rega e coração. Ai, Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache.
मॅनेजर जाऊनच तिन्ही बाप सान प्रयारी मेल्लो बदची गोपाल कृष्ण तुक पिशी धरलावा या कोणाला की विंगडाला सांगू नका तुक तिनी बाप्पाशा साध्यना तुगेला हाव सेकली साध्वी बायल मनीषी त्या कशी रे तुक तिनी बाप्पा साध्यना या म्हणतारी का खंडी तरलू मारलो सुरदल्ला ಈಗೆಲ್ಲ ಕशी ಉಲ್ಲೋಚಣ ಮಕ್ಕ काय कळना हॅलो हाँ बोल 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 हाँ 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 कसं ना किधर किधर हाँ उधर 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 हाँ अच्छा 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 हाँ फांडू है ना फांडू ए वे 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 हाँ हाँ अच्छा अच्छा हाँ ठीक है हाँ हाँ क्या क्या ए नहीं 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 मैं इधर एक समस्या है हाँ बाद में कॉल करता हूँ हाँ हाँ रखता हूँ हाँ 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 गोपाल कृष्ण मम्मा शिरदेव मैयेलगी कशी उलोच म्हणून आलोचन करची नक्का आव तुम्ही दोग जणांनु उलयलेले बगल्याडे रब्बुनु ऐकून मज घेत आशिलो आत्ता आ संग चैकया तुमगेल मध्ये जलाल बरी भाषे गोंधळू तुम्ही अण्णू म्हणू कोणा म्हणटांच की तांकां कोच्ची भाशेंतू आन म्हणटांची तुम्ही आनु म्हणू कोणा म्हणटांच की तांकां कोच्ची भाशेंतू बफ्फा म्हणटांची ಅಯ್ಯೋ ಅಮ್ ಕಿತ್ತು ಗೊತ್ತು
उरला त्या कामात पळय हांव तुमकां बुत्ताले पिशाचिले काणी सांगना पेडता काणी सांगतना ओ तिच्याली मुत्तूंक घेतली तश जावन हांव तुमकां एक लायक काणी सांगता त्या काणी नांव कसा म्हळ्यार वाटेर वत्ताल वागा म्हाका येवन खागा एक गांवांत तूं बारी व्हड एक सावकार आशिल्लो तागेलें नांव किट्टा म्हणू मनीशू बारी चांगू गोड उत्तर स्वच्छ वेव्हारू कपट वंचन ना दलारी महाजिपूण अग्रसरू किट्ट मामाक 21 वर्स म्हणटनाची वाडीक जाता तागेल बायलो बारी चांगी बामणान सांगला वरी आयकताली तांकां 5 चेडूं तांतू 2 जण चलयो 1 जण चारके किट्ट मामाक गांवांत तूं कंजूस किट्टा म्हणून आडनांव दवरला इत्याक म्हळ्यार एक दिवस तो अंगडी चमकून आसतना एक संशय येता कसन म्हळ्यार सकणी ताळे नाणेन तूं दिव लावन उन्हाच्या चमका लागल्या आपास येताना त्या दिव वाडयला की ना म्हूण पळोवच्या कथा घरा धांवन धांवन वता आनी तागेले बायले आपयता वय गो त्या नाणेन तूं दिव वाडयला की ना म्हूण पळ गो तेदना बायल म्हणटा वय पळयाती तुमी दिव वाडयला दलारी तुमी म्हाका एक सांगयाती तुमी अंगडी दुखून धांवन येता तुमगेर होण जर्नी वा तेदना किट्ट माम म्हणटा वय गो हांव पेद्द म्हणलेक लावा ताका आमी घाल होण काके 2 दाविले ताज मागीर पळय किट्ट मामाक गांवांत तूं कंजूस किट्टा म्हण आपण हास्य सूर करतशिल्लें ती किट्ट मामू अंगडी वच पशी पोडेची रांदपा सामान मेज्जून बायल हातात दितशिल्लो वाट चेडवाक दे पावतवे पाप बायल तिगल वांटेच खाण वरी चेडवांक वांटून दितशिल्ली त्या चेडवांक देवस्थानात सम्राट नेजावन म्हळ्यार एक व्हड पर बायला वरी इत्याक म्हळ्यार थंय तनला आयकून पोट बज्जावेत नवे ताका आज ती पुरा सम्राट चुक्केन चेडवांक व्हरतशिल्ली तुमी एक उत्तर आयकून आसचें पुरो रामेश्वर चमकलारीची शनेश्वर सोणके तशीची किट्ट मामाक एक ग्राचार येयली पळय वाटे वयची संन्यासी कापून उलोवचें वता स्वामी तुमी खंय तुकून आयलें ती आज तुमी खंय वता आसा ती तेदना संन्यासी म्हणटा पळ चेडा म्हाका कोण आपयता हांव तांगे ते वच्चें आनी 8 दीस राबून तांगेले आतें स्विकार करचें दलारी हांव तांगेले खाणा जेवण रोवन धांवन घेना तांकां कसन जायते उपकार करून दिवचे तेदना किट्ट माम निमदिता उपकार म्हळ्यार खंयचे नमुनेचे तेदना संन्यासी म्हणटा पळ चेडा केलो जन निमगिता ती आनी केलो जन भंगार निमगिता ती तशें हांव न्हू तांकां कसन जायते दिवचे तेदना किट्ट मामाल कान जाता आनी तो मनान तूं उलयता हे संन्यासीक कशी पुणी कोना पका आनी जाय जाल्यार तितलें दुड्डू भंगार घेवका म्हणून तो संन्यासीक पल्लेक यो म्हूण सांगता तेदना संन्यासी म्हणटा येवची येवेत जाल्यार मिगल केलो नियमस त्या कसन म्हळ्यार म्हाका 8 दीस लायक बरी जेवण वाडका तेदना किट्ट माम म्हणटा जय जय म्हणून पल्लेक यो म्हूण संन्यासीक आमंत्रण दिता हेर दीस तुका पळय रांदपा सामान देवाचे बेगा हात बायलांक दिवन किट्ट माम म्हणटा पळय आमगे ते आश दुखून लायक रांदप करका इत्याक म्हळ्यार आमगे ते संन्यासी येता आसा ती तांकां खाव जेवचें तूं कांय उणें पण करनाका तेदना किट्ट मामाल बायलेक आश्चर्य आनी संतोश धनी जाता 8 दीस कशी गेले म्हणून किट्ट मामाल बायलेक आनी चेडवांक कळेना 8 दिवसा रात्री किट्ट मामू शनेश्वर कडून निमगिता स्वामी तुमी म्हणलें ना तुमी कोणाक रत्ता तांकां उपकार करता म्हणून तेदना संन्यासी म्हणटा म्हणलें बाई तुका कसन जाय बुरकुळेंत घाली तूं कसन घालता ताजे 4 वंटे तुका पल्ले मेळटा तेदना किट्ट मामाल कानू तेदना किट्ट मामू ताका अशें पुरा दोड्डू भंगार घेवन बुरकुळे भितर चपयता तेदना संन्यासी म्हणटा आनी तूं पल्लेक येवन हें बुरकुळ पळय आतां तूं गट्टी न्हीद काडी किट्ट मामाक रात्री न्हीद येतवे ना केदन पल्ल जाता म्हूण राखून राखून तेची कुरवण काणी जाता सकाळ जातना किट्ट मामू शनेश्वर धांवन धांवन वता थंय पळय कसन म्हणचे ते बुरकुळ विना संन्यासी विना तेदना किट्ट मामाक बेजार येता आनी तो लेखता हांव आपणे बायलेक आनी चेडवांक पट्टा घाल नाशी केल्यार दुड्डू पुरा कोण कितें निचला तो चमकल म्हणून सूर करता तेदना तेगेले बायल ताका समाधान करता ताजे मागीर पळय किट्ट माम ताका जाल्यार संपादनान तूं आपणे बायलेक आनी चेडवांक चंदुकां पळोवंक घेता हे काणी न्ही ती कसं म्हूण कळ्ळी वे तुमकां अति आश कोणाकी आश्च नज्ज
धन्यवाद.